केल्लो आपलो 11वा तियात्र पाकाची सावली. तो कुड्डो मोगाक दोळेना मोगाक पोटाळा काय पडोना रस्त्यार काटे कुटे दिसोना तेच्या वादळ मोडार दियेना परदेचे कोण कोण दिसत ते तुमच्या चेहऱ्याच्या मोगात पडला. जे सुखातले आशेता ते सुख वाईट असं म्हणून ताची भुरगे मतीचे बिलकुल पसंत. तुम्ही कोयसन आणि गावी कोयसन ताचे तूच मातसो नियाल. एक मत निघोल तुझा नाही तू एक अस्तिक फॅमिलीतले चोडू तू एक बामोड चोडू आणि गाव एक खारवी चोडू. जर तुका दिसता एक रस्त्याच्या दुरीत आमच्या मोदी असताना आमचो एक कोण जातलो म्हणून जे मेरी तुका म्हजे काळजात रिकोयले हो तुझो मोग हांव केन्नाच कशी जपून दिवचिना. आय रियली लव्ह यू. आय लव्ह यू. आय लव्ह यू टू. नेमक पळय तो सूर्या तुवें पळयला तो सूर्या तो दिसभर आमकां उजवाड दिता आणि तेन्ना आमची सावळी आमकां आमचो सांगात दिता. तो सूर्या एक फावट सुंदराच्या पोटांत रिगले उपरांत बसून हांव तुजी सावळी जावन सदांच तुज्या सांगात आसतलो. आय लव्ह यू मेबल. आय लव्ह यू. डंग डंग डिग डिग डंग डंग तू डान्सिंग क्लास येला क्लास येला कोण सांगा तू सारखो बॉय शिकवत म्हण तू लोक म्हणजे शिकवा बॉडीचे गेला त्या किती आय दांडो एकूण तर येलो नाही मी बोले सर इथे कोण बाहेर गेली शेप आहे की बायलाची शेप वर असं नाही म्हणजे तिथे शेप नाही आणि म्हणजे शेपतोय तिथे शेप आहे तिचा टेस्ट झाल्या जोड क्या मुगे कुत्रा सांग ये जस्ट 17 ती उपास आहे तिथे लई तांदूळ ना मसऱ्या जेरी ती उपागो ती चॉकलेट इतर काळा म्हणजे हा म्हणून आऊ आकार गुण ते चोपा प्रीती जिंदा आणि प्रीती कृष्ण आणि आमच्या अभिमानाचे लोकांक बोट दाखोवंक हांव केन्नाच दिवची ना. आमचे आणि तांचे भितर सोबीत मोडपाची ओदळ आसा. आम्ही चकचकीत भांगार म्हणतात पळय ते आमकां दोंगरांनी मातयेत आणि खडपां भितर मेळटात. सोंपेपणी आमकां ते मेळना. जायते पोस्ट करून आमकां ते म्हजो पूत शिकलो इंजिनियरींग केला तेणी पूण काय तेजो तुवें आमकां अपमान केलो जाल्यार एकूच उगड आसतोर जशे परी उदकान घातलेले तेल उदकाचेर वयर उठेता तेच भाशेन आमी सकयल्या जातीच्या मनशांनी आमच्या अभिमाना खातीर आमचो आवाज उठयलो जाल्यार तुमकां आस्तीक मनशान तो एक अपमान कसो दिसता. तूं डॉक्टर उलोवपाक मात तरी वीत आसूंक जाय. वीत कितें हे कितें रे बोल्सांत हात घातल्या म्हजे कडेन उलयता आसतना बोल्सांतले हात भायर काड आणि हे पळय हे मास्क घातला ते मातशें सकयल देव मागीर तोंड पळोवपाक जाय म्हाका. अरे वा तुका सस्पेंड केल्या शिवाय कसो सोडपाचो ना. सस्पेंड आय विल किक यू नो आउट. आय बोला सारखी तुझी गोरी नाही तू ड्युटी सरकारी पगार खाऊन मारल्या तुमका मोस्ती उलोग तू कानारीत पेशंट आला की ठेवताय दोतोर तू वागताय जाऊन गावठी तुका फुलोय गेली बायती सारखी आवटी सोट नको असताना वाढोय डायबिटी पावर आसा म्हणून उठताय सोड्या भाशेने बेस्टोच बघताय आणि तुकाच लॉस करून येताय मोठी. तुम्ही माझा भुरगो मस्त गाडी घेऊन रस्त्यावर
पोटपूर या काळाने हक्का चालले ऐकून गोरची बाहेर कोणाची मानला काय अपमानाचे पाहतो याची बेन तू सोदास वाईट उतरा उलोई नाका पण ती सोदा सोडल्या उतो